सकल बाब तुमचो एक विशय म्हणटा पळय तो मेन मुर्मुगांव म्हणटा ते MPTच्या वयर ते लँड इश्यू आसलो की आयज तुवें विशय काडलो कितें मागला तुवें सरकारा कडेन तो विशय जो आसा पळय तो आमचो मुर्मुगांव PDAचो हय आख्ख्या मुर्मुगांव तालुक्यान जी PDA लागता हां थंयसर आमकां कसलेंय कन्स्ट्रक्शन करतलो कितेंय करतलो जाल्यार आमकां NOC लागता नेवीची वी हॅव टू गेट अ NOC फ्रॉम नेवी वीच एवरीबडी एप्लायज बट ती एप्लाय केल्या उपरांत 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्सां ती आमकां NOC मेळना जो मनीस बाबा कन्स्ट्रक्शन करपाक सोदता ताणें प्लॉट घेतलेलो आसता ताणें प्लॉट घेवन तो आपलें प्लॅनिंग करता प्लॉटाचें लोन क्लियर करता आनी मागीर तो घर बांदपाक वयता तेन्ना ताका परत 2-3 वर्सां रावची पडटा आनी तेज्या लागून ही खंयचीय कसलेंय कन्स्ट्रक्शन करतलो जाल्यार आमकां नेवीची NOC जाय पडटा आयज येदो व्हडलो प्रॉब्लम जावन पडला आसा आख्खो मुर्मुगांव तालुक्यान कित्याक फूल एरिया तेंच्यांनी NOC मागपाची कंपल्सरी केल्लेली आसा फूल एरिया आख्ख्या मुर्मुगांव तालुक्याक सो यू मस्ट बी फेसिंग अ लॉट ऑफ हार्डशीप दॅन लॉट ऑफ हार्डशीप पीपल आर लिटरली क्राईंग सो जे आमचे बिल्डर्स असले जे बिल्डिंगी बांदताले तांकां सगळ्यांक इतलो त्रास जालो आसा कोणूच ते कांयच करूंक शकना अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा आनी हे जे भायले लोक आसा पळय जे येता पळय तांकां कशी NOC मेळटा थंयसर खबर ना तेंच्यांनी थंयसर 12 फ्लोरची बिल्डिंगी बांदलेली आसा 10 फ्लोरची बिल्डिंगी बांदलेली आसा त्यो बीन तूं पळयलो जाल्यार रायट आमचे एअरपोर्टाच्या सायडीक बांदलेली आसा सो आयज बारीक मनीस जो थंयसर एक आपलो घर बांदपाक सोदता तो प्लॉट घेतलेलो तो ग्रावंड+1 बांदपाक वयता जाल्यारूच ताका थंयसर NOC मेळना आनी PDA तांकां परमिशन दिना जे पर्यंत NOC हाडना ते पर्यंत तुका परमिशन दिवपाक मेळना PDA सो आमी थंयसर PDA आसून सुद्दां PDAचो कसलोच फायदो ना PDAचो रोलूच ना जे पर्यंत NOC मेळना ते पर्यंत PDA कांय करूंक शकना आनी पयलींची जी PDAनसून लोकांनी सँक्शन करून घरां घेतलेली आनी तेन्ना तेंच्यांनी ग्रावंड+1चो प्लॅन सँक्शन जाल्लो आनी ऑलरेडी तेंच्यांनी ग्रावंड फ्लोर बांदला फर्स्ट फ्लोर बांदूना कित्याक तेंचे त्या टायमाचे फायनान्शियल प्रॉब्लम जाला बांदूना ग्रावंड फ्लोर बांदून ती रावताली आतां बाबा तेंच्यांनी अरेंज जाला आसलें म्हणजे आतां ते फर्स्ट फ्लोर बांदपाक गेलो जाल्यारूच तांकां मेळना कित्याक तेंची ऑलरेडी परमिशन पयलींची आसून सुद्दां मेळना परत तांकां NOC घेवपाक लायता नेवीची सो त्या लोकांक सुद्दां कितें आसा आयज तेंचे कडेन थंयसर ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेटूय ना PDA म्हणटा आमी ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवंक शकना जे पर्यंत तुमी NOC हाडना नेवीची हाडना आनी नेवीक पडलेले ना नेवीचे हे बसला वयर दिल्ली लेवलाचेर बसला बाकीच्या लेवलार तांकां कांय पडलेले ना नेवीचे तेज्या लागून हांवें मागला मिनिस्टरा कडेन तशें चीफ मिनिस्टरा कडेन हेचे भितर लक्ष घालपाची गरज आसा आनी हो जो कायदो आसा NOC नेवीच्या लागून तो फक्त फ्लायींग झोना कडेन आसा पळय थंयच दवरपाचो बाकीचे एरियेक दवरपाचो ना अरे बाबा हांगा वास्को खंय पडले मुर्मुगांव खंय पडले सड्याचेर पडले सांकवाळे खंय पडले आनी ते एरियेन तुमी NOC मागता म्हाका दिसना कित्याक लागून इट इज जस्ट अ हॅरेसमेंट टू द पीपल ऑफ मुर्मुगांव तालुका संकल्प बाब कितलो तेंप जालो तुमी हो विशय मांडीत आसा सरकारा फुड्यान आयज खंयच्यानी म्हणून तुमकां लोकांक आन्सर करूचें पडटा न्हू डेफिनेटली आनी हे त्रास जाला लोकांक आमी लोकांक लागून खूब प्रयत्न करता आनी लोकूय आमकां विचारत आसता आनी हो इश्यू जो आसा पळय हो स्टेट गव्हर्मेंटाचो न्हू सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो हो नोटिफिकेशन जो इश्यू जाला ते सेंट्रल गव्हर्मेंटान केल्लेले आसा नेवीन केल्लेले आसा सो आमचें एक डेलिगेशन म्हाका दिसता वयपाचें आसा आनी हे खंय तरी रिलॅक्सेशन करपाक लागून प्रयत्न चालू आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमचे CMचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो विश्वजीत राणे आमचो दाबोलीचो मिनिस्टर मोविन गुदिनो हे इनिशिएटीव घेवन एक डेलिगेशन वचून हो इश्यू खंय तरी सॉर्ट आवट करूंक जाय नाल्यार फुडें लोकांक त्रास जातले आनी लोक खंय तरी ह्या गव्हर्मेंटाचेर बेजार जावंक शकता थँक्यू